आम्ही जमलो ही निश्चित रॅली अरेंज केल्ली आसा अगेन्स्ट बाबू आसगांवकर यांनी जे अपशब्द वापरल्यात आमच्या आमदार MLA प्रवीण आल्लेकर हेच्या अगेन्स्ट त्या खातीर आयज आमी हांगा जमलेले आसा आनी तेंचो आमी निशेध असो व्यक्त करता। तेंची जी पॉलिटिक्स आसा ती खूब जुनी जाल्ली आसा, ती जुनी पॉलिटिक्स आता पेडण्यान चलपाना। सगळ्या आमच्या युथाक नमस्कार। सगळे आयज एका उल्याचेर हे सगळे युथ आमचे पेडण्याचे जमलेले आसा। कित्याक तर हे जे आमच्या पेडण्याचो आमदार सध्या आसा तो आपले काम तेजे चालूच आसा, ते आमकां तेचो काय हे ना। पूण जो पयलींचो आमदार हांगासर जो डेप्युटी CM जावन गेल्लो तेणी आता परत हांगा येता करीत 27 येवपाक तसो खूब टायम हा। तू यो काम कर आनी तू घे न्हू कितें तें, तू पयलींच येता आनी ह्या सध्या आसलेलो आमदाराचेर तू अशें नाका जाल्ले कितें म्हणप आनी तेका कमी खंय तरी करप हे तेणी करूंक जायना। जो भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आसा तेजें काम सदांच हांगा सध्या चालू आसा। सगळ्या युथांकूय खबर आहा तेजें काम कशें तरेन चालू आहा, त्या खातीरूच आयज इतले युथ हांगा पेडण्या जमलेले आसा। आमकां आमदाराचे अशें फोन ना तशें कांय ना, आमी स्वता युथ सगळे आता एका हेनी येयल्लेले आसा। तर सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता आमी अशेंच ज्या आमचो आमदार आसा त्या आमदारा फाटल्यान आमी अशेंच रावोंक जाय। आनी हे 2 दीस फाटल्या 2 दिसा पयलीं जो इन्सिडंट धारगळे घडलेलो त्या इन्सिडंटाचेर जो डेप्युटी CM पयलींचो तेणी जे हे उलयल्लो तेणी तो आसतना पयलीं अशें खूब जाताले ते हांव आतां उलोवंक शकना, कित्याक तेका खबर आहा आपूण आसतना कितें कितें जाल्लें। 4 इन्सिडंट घडलेले तेन्ना तेणी कितें न्याय दिल्लो तेंकां, आनी आतां सध्या आमचे पेडण्याचें पुलीस स्टेशन आहा ते बऱ्या तरेन काम करता। तेंकां आमकां तेंचो बरो सपोर्ट आहा, कित्याक तेंच्यांनी जी घटना धारगळे घडलेली तेंच्यांनी 7 ते 8 वरां भितर ते एका एक्युजाक हाडलेलो आसा। सो हांव बाबू आजगांवकाराक इतलेंच सांगूंक सोदता तेणी पेडण्यान आतां चड ढवळाढवळ करूं नाका। पार्टीन तुका जागा दिल्ली आसा त्या जागेचेर तूं राव। हांगाचो सध्या आमदार आसा तो आपलें काम करता आनी पेडण्याची जनता योग्य वेळार योग्य तो निर्णय घेतली।